सुरुवाती गीत घेऊया 810 page 5. 810 page 5. Deva mugar ubohurahshak am shemot la favogonan favonastana fugamogahan devanam gaekdagela favonastana fugamogahan devanam gaekdagela. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका येशूची कृपा दिवंक. हे किरीत मिसाचे बेटीन आमी पोरजे पासत आमी मागतले. जी कोण दुयेंत आसात पिडेंत आसात तांचे पासत मागून हे मिसाचे भेट आमी भेटयतले. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसून तुमचे सोबे आसूं. मोगाचे इश्टानो, जेजूचो मोग सोपूर्ण आनी जेजून कुर्सार रावन होच आपलो सोपूर्ण मोग ताणें दाखोळ केलो. जेजू ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक आयलो. जायते फावटी आमी मनशां कशीं ह्या संवसारांत जियेतना आमचे पावलार पावल मारतना होच जेजून दाखयल्लो सोपूर्ण मोग आनी सेवा दुसऱ्या सोवें उत्पन्न करूंक दाखोळ करूंक आमी जायते फावटी विसरल्या. ह्या आनी केल्ल्या दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया. देवाचे काकलूत इकुलो मारुया आनी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, वाट चुकलोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाची राड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करता तें दाखोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. मिकायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. जे कोण खोटेपणान चिंततात आनी आपले बाजीर पडून वायट येवजितात तांचे कोटा. फातें फुडना फुडेंच ती ते करूंक लागतात, कित्याक अशें करूंक तांच्या हातांत आसा. शेता भाटांची आशा धरतात आनी ती चोरतात. तशेंच घरा बोलान व्हरतात, घराक आनी दोनयाक बरोबर आपणाचे अधीन करतात. मनशाक आपल्या ताब्यांत करतात आनी ताचे आसले नासले काण व्हरतात. म्हणटो सर्वेस्पर अशें सांगता, आतां असले जातीचेर हांव येवजितां ते वायटांतली तुमचे मान तुमच्या सुटोवंक जावचें ना. तकली वयर काडून तुमच्यान चलूंक जावचें ना. इतले वायट हो काल जातलो. त्या दिसा तुमच्यान केंडूंक गीत रोसतले, विलापाची गीत गावन म्हणटले, आमची सगळें काण घेतलें. म्हजे पोरजेचो वांटो मापून दुसऱ्याक दिलो आनी तांकां ते परतून दिवंक कोण ना. आमची शेतां भाटां लूट मारतल्यांक दिलीं. देखून सर्वेस्पराचे सोबेन एक वांटो तुमकां मापून दिवंक कोण एकलो आसचो ना. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. गरिबांक विसरूं नाकाय देवा. सगळीं म्हणुया. गरिबांक विसरूं नाकाय देवा. कित्याक म्हूण सर्वेस्परा
इतलो पयस रावताय, आकांताच्या वेळार कित्याक म्हूण लिपताय, नुस्त्याचे गोरिबांक गिरासता, दुसऱ्यांनी येवजिल्ले नाटबुद्दीन तो सांपडटा. जबाब गरिबांक विसरू नाका. देवा, आपणाक जाय असलें तशेंच जाता अशें चिंतून नश्ट मनीस बोडाय दाखयता. आपस्वार्थी मनीस सर्वेस्पराची करता निंदा आनी बेपरवा. ताचो राग थंय वयर चलत, म्हाका तो खंयचो खास लायतलो, देव आनी खंय रे, असले चिंतनान घोलतात तांच्या मनांत. जबाब गरिबांक विसरू नाका देवा. लोबडाये आनी जुलूम इतल्यानूच तांचें तोंड भरलां. ताची जिबोपणाक पिडापीड आनी कुचडेपण. लोह्या मदें धडेक रावता, लिप चोरयां ते नैतीक जिवेश मारतात. न्यायाधिरी खंयच्यान आपल्या चोपक्यान पडटलो, ते दोळ्यांक तेल लावन ते पळोवनूच आसात. जबाब गरिबांक विसरू नाका देवा. पूण खरेंच कोश्ट आनी दुकां तुवें देखलाय. तूं तें पळयताय आनी तुज्या हातांत घेताय. निर्धारी आपलो जीव तुज्या हातांत सोडटा. अनोथ भुरग्यांचे आधारी तूंच एकलो. जबाब गरिबांक विसरू नाका देवा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. देव बाप आसलो जेजू सोबे खुर्सार. आपले वेगेंत परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेगेंत हाडूंक आतां दोळ्यान ताणें आमचे आधीन केला. Soy sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसून. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फारिझेव तुमचे भायर सोरले आनी जेजूचो घात कसो घेवचो ते विशीं गुडमेल करूंक लागले. पूण जेजू तें समजून थंयचो कोडसरलो. जायतीं जाणां ताचे फाटल्यान गेलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बोरीं केलीं. पूण आपणाक पोरगोट करी नाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. इजायास प्रवाद्यान अशें सांगलोलें तें खरें जालें. हो आसा सेवक म्हजो, हांवें विचून काडलोलो, म्हजे उपूरबायेचो, ताचेर पूर्ण संतोश म्हजो. खरो भावार्थ सर्व राष्ट्रांक पोरगोट करूंक हांव ताका म्हज्या आत्म्यान भरतलो. वाद विवाद तो करचो ना, बोब मारून आडूचो ना. ताचो ताळो रस्त्याचेर कोणाक आयकूंक येवचो ना. स्वताक जोयत मेळो पुर्यान फुटलोली बॅट मोडचो ना. अजून धुंवरती दोशीर तो कदींच पालोवचो ना. ताच्या नांवार राष्ट्रांचो आसा सगलो भरवसो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे म्हाका तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, जेजूचें काळीज जालें मोगाचें आनी हाकाच लागून आमी पळयता कुर्सार रावून ताणें एकल्याचो न्हय पूण आख्या संवसाराचो ताणें मोग करून दाखयलो. जेजूचें काळीज जालें दोयेचें आनी काकलुतीचें. हाकाच लागून ताची दोया ते पोरदुवारांत सांपडलोले ओस्तोरे सोवेंच न्हय वो ते वेचित्र पुता सोवें न्हय पूण ताची दोया ताची काकलूत आख्या संवसारा सोवें जाली. जेजूचें काळीज जालें सोरवण हाडपाचें वो तारोण हाडपाचें आनी हाकाच लागून आमच्यांनी पळोवंक जाता तो ह्या संवसारांत आयलो फकत मातेवाच्या गोराब्यान तारोण सोरवण हाडूंक न्हय पूण आपल्या मोरना वरवीं ताणें आख्या संवसाराक ताणें सोरवण आयली. जेजूचें आसणें जालें जिवीत दिवपाचें
आनी हाकाच लागून आमी पळयतांव जेजूच्या आसण्या वरवीं लाजारूस मेलोल्यांतलो जिवोन जालो. तेच परी जायरुसाची धूव जी मेलोली जेजूच्या आसण्या वरवीं तिका नवें जिवीत फावो जालें. मोगाचे इश्टानो, जेजू ह्या संवसारांत आयलो बरें करूंक आनी बरें शिंपडावंक. आपल्या बापा कडचें जें आपल्याक मेवलां तेंच संवसारांक परगटूंक, तेंच संवसारांक शिंपडावंक. मोगाचे इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानांत तर आमी नदर मारली जाल्यार जेजू आपल्या बापाचें कार्य फुडें व्हरतालो आनी हें कार्य बरे तरेन फुडें व्हरता. हाकाच लागून फारिजियो जेजूचेर नाटकायेन भरतात, जेजूचेर बेजार जातात, कित्याक जायतो लोक जेजूचो पाटलाव करतालो आनी जेजू सगल्यांक आपल्या बापाचें उतर परगडटालो आनी सगल्यांक आपल्या बापाचो मोग, आपली बापाची सेवा, आपल्या बापाचें तारण तांकां दित वेतालो आनी सगल्यांच्या जिवितान मोगाची कीट पेटयतालो. आज मोगाच्या इश्टानो, जशें जेजून बरेपण केलें तेंच बरेपण आमच्याय जिवितांतल्यान दिसून येवंक जेजू आमकां उलो करता. आमी मनशां कशीं ह्या संवसारांत आमचें पयण करतना आमकां जण एकल्याक तरेकवार भाशेन तरेकवार मनशां सवें आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांच्या जिवितान बरेपण व्हावूंक आमकां संदी फावो जाता. एक मनीस कसो देवा कडलें बरेपण हांव घेतां तेंच बरेपण हांव दुसऱ्यांक वांटतां काय, ओ म्हाका मेवलोलें बरेपण हांव म्हाकाच दवरतां काय. मोगाचे इश्टानो, जेजूच्या जिवितान तर नदर मारली जाल्यार जेजून सगल्या वेळार सगल्या दिसांनी जेजू दुसऱ्यांक बरें करीत गेलो. आयज म्हाका आनी तुका जेजू एक नमुनो आमच्याय जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक बरेपण शिंपडावंक, दुसऱ्यांचें जिवीत उजवाडीत करून. आमच्या पात्रोनाच्या नोवेनांत आमी ह्या दिसांनी वांटो घेता. भागिवोन क्रिस्तांवाचे जिविताचेर तर आमी नदर मारली जाल्यार तोवूय आपलें चिंतूंक ना, पूण सदांच ताणें दुसऱ्याचें चिंतलें आनी आपलें जिवीत ताणें दुसऱ्याचे सेवेक भेटयलें. आपल्या सवें जो बापाचो मोग आसा तोच मोग ताणें संवसाराक दिलो. ह्या वरवीं जेजूचो एक लागशिल्लो शीस जावन, जेजूचो लागशिल्लो पाटलावदार जावन जेजूचो मोग ताणें संवसाराक वाडलो. ह्या दिसांनी ताच्या नोवेनांनी आमी वांटो घेतना ताची देख घेवया, ताच्या तत्वां मुल्यां आमच्या जिवितांत आपणावया, तो चल्लो तीच वाट आमी चलुया आनी ह्या वरवीं जेजूचो मोग जो आमी आमच्या जिवितांत अनुभवला तोच मोग आमी संवसाराक शिंपडावंक आमकां जण एकल्याक हेच मिसाचे भेटेन आदार आनी बळ मागून घेवया. ह्या वेळार जेजूचेर आमचो भावार्थ दवरुया आनी ह्याच भावार्थान बरोवन कांय आमची मागणी आमी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी हे गंभीर पिडे वेळार आपल्या शेळ्यांक फावो तो धीर दिवंक, आमचे मागणे अदीक भावार्थान करूंक शिकोवंक तांचे पासत बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले पुरचे पासत जाता ते उपाय घेवन कोरोना व्हायरसाक लागून कश्टावतल्या पिडेस्तांची सेवा अदीक हुस्क्यान करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कोरोना व्हायरस हे पिडे वरवीं संवसारांत आयलोल्या अवघड घोडये वेळार आमी एकामेकाक आमचो सांगात दिवंक, तशेंच एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक भागिवंत क्रिस्तेफराचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका.
भो सुर्गीच्या बापा, ह्या वेळार भावार्थान बरोवन कांय आमची मागणी आमी तुज्या पांयां सोरशीं दवरल्यान तीच तूं स्विकार कर म्हूण तुजे लागीं आमी प्रार्थून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Bidden Vidal Kit Kyo C38 page 44. C38 page 44. Du Guds Papa, så Moshe, dit av du ga ekanek. Du Guds Voptau, så Moshe, du cheste gorga shele. Moshe hatke, Moshe baike, svikar gor ahta koshe. Du samoy mog, borgot gorung, shupkabor, soglandivong. Du Guds Papa, så Moshe, dit av du ga ekanek. Du Guds Voptau, så Moshe, du cheste gorga shele. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाके पयस शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सोबेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या ओतम्यांक पसंद करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसून तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमतां. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटां. तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमे वोंत एण्या कोत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती उचारतां. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गीन तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगोटुया.
소멸 예수 하미온 가다 아니 해가 시tle 비에다 Titlet bałdy, tu wojbowa Jesu, a mi tuże moron porgoda. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणेची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागिवोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिचो पोती बागिवोन जुजे बागिवोन दोर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मुहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक आमेन. जेजू आमचो मूख कोता जेजू आमचे सोवे आपली काकलूत दाखयता ह्या वेळार आमी ह्या संवसारांत जियेताना तेंच करूंक त्याच जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन ह्या वेळार भावार्थान उच्चारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी हीच ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमयावांचो आक्ट म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें बो ओमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता म्हजे सरशिल्लो घडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन.
प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पुरी रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडो. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Cristobal patronem so, tu ordo dai mate igros mate so, povos aneam shavit suntu kakalo, sambalu tu ven kochakam so, povos aneam shavit suntu kakalo, sambalu tu ven kochakam so. San Cristobal tu patronam so, tu ordo dai mate igos mate so, povos aneam shavit suntu kakalo, sambalu tu ven kochakam so.